रामा कणबरकार मेळपाक गेले सो कंडिशन कशें कितें तेंचे आनी कशें पळयता तुमी इन्सिडंट जाला पळय आतां हांव विजीट करून आयलां रामा काणकोणकराक तेन्ना हांव ताका पळयतालो ताची जी बॉडी जी आसा ताका आख्खेच फूल चापकांनी मारलेले भशेन ताची ती पाडां आयल्या तशी हें म्हाका दिसना हें कोण हे मनीस कितें हे जे इन्सिडेंट जाला हें कसो जालो आनी कित्याक लागून जालो कित्याक तो इतले इश्यू घेता म्हणून हें जाला म्हाका दिसता हाचेर हांवें बायट सीएमाचो बायट पळयला सीएमानूय एक्शन घेता म्हणून सांगलां पूण हांवूय कडक हेचेर एक्शन जावपाक जाय एरेस्टूच न्हय हाचे फाटल्यान कोण आसा हाचे फाटल्यान कित्याक लागून हाका हे भशेन इतलो मारलो हे कित्याक लागून जालें हें आमकां आमी रामा बारा आसतले कित्याक हे इतलो इन्सिडेंट जावपाक जायना जावं तो जावं एसटी जावं ओबीसी कोणूय जावं दी ही पूण असली ही परिस्थिती जावपाक जायना कित्याक इतलो ताका मारला ताका विचारलें कोण बाला आपणाक चड उलोवपाक जायना दोडोय एक्शन करून दाखोवपाक लागलो दोड्याक तो सारको एक दोडो तेजो ओपन देखून जायना एक दोड्यान मातशें पळयता तो कोण बाला आपणाक चड उलोवपाक जायना आनी म्हाका दिसता ताका चड आमी डिस्टर्बूय करचो न्हय आनी हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता हें जरूर एक्शन जातलें आनी जे कोण जे हो इन्सिडेंट केला ताका अरेस्ट करून म्हाका ताचे फाटल्यान कोण आहा तेवूय सोदून काडपाची गरज आसा आतां बाबा आतां ह्या इन्सिडेंटाक लागून तुमच्या सरकाराचेर जायती टिका जाता की लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाता गोंयांत म्हणून तर तुमी कशें कितें पळयता पळय कॉलेप्स जाता म्हटल्यार पळय कितें आसता एक इन्सिडेंट जाता कोण करता ती आमकां खबर आसना सडनली जाता कोण प्लॅन करता ती म्हाकाय खबर आसना वो गव्हर्मेंटाकूय खबर आसना पूण कितें हो इन्सिडेंट जालो पूण इन्सिडेंट हो जावपाक जायना असलो इन्सिडेंट जालो जाल्यार म्हाका दिसता हें ताबडतोब हाका अरेस्ट जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता एक 2-3 वरां भितर हो अरेस्ट जावपाक जालो तरी आसतना जावंक ना हांव सीएमा लागीं मागता जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट करून ताचें कितें ताचे फाटल्यान कितें आहा ही इन्क्वायरी जावपाक जाय तो तुमी म्हणटा कितें पुलीस फेलियर खंय तरी आहा म्हणून पुलीस फेलियर तेच हांव पळय परत तुका रिपीट करता इन्सिडेंट जाता तेन्ना कोण त्या टायमार एक्टीव आसना जेन्ना जाता तेन्ना कळटा बाबा हो इन्सिडेंट जाला म्हणून म्हणटच हांव म्हणटा कितें इन्सिडेंट जेन्ना खंयच्याय टायमार जावपाक शकता कोणूय कितें हांव आतां भायर वयता तेन्ना म्हाका इन्सिडेंट जावपाक शकता पूण तेन्ना गव्हर्मेंटाचेर घालतले तशें ना पूण आमचे पुलिशेनूय तशेंच बाकीचे जे आमचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेणें हे स्ट्रीक्ट एक्शन जावपाक जाय आता मग लास्ट टाइम हो तिसरो इन्सिडेंट तेजेर एक गाडी लागली तेजी दुसरे फावटी असोच अटॅक जाल्लो तेजेर कोण थंय पावले म्हणून आनी तेणें नांवांय दिल्ली हो तिसरो इन्सिडेंट कित्या खातीर घडटा अशें आतां पयलेंच म्हटलां मरे हांवें सांगलां जेन्ना ते इश्यू घेता म्हणून अशें जाता पळय टिका आमचेरूय जाता आमचेरूय टिका भरपूर करता ऑपोजिशन आसता आनी ऑपोजिशन टिका करून आमी तें घेता एज अ MLA ओ एज अ पॉलिटिकल हेजेर आमी घेता पूण कितें आसता तुवें म्हणलां तुवें कितें म्हणलां आतां तिसरो फावटी अटॅक जालो तिसरो जालो पूण तो इश्यू घेता म्हणून जाता अशें आमकां दिसता नाजाल्यार हो इन्सिडेंट जावपाक शकनासलो न्हू